भितर हे ना ज्येष्ठ कार्यकर्ते तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद दिता. प्रत्येकान आपलो विशय तुमच्या मुखार दवरलो आसा आनी विशय तुमकां सविस्तर कितें चलना तेंय कळ्ळें आसा. खास करून सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक जो विशय आसा फाटलो याद केला, फाटलो याद करपाकच जाय. म्हणजे फाटीं कितें जालां तितूंतल्यान आमकां कितें मेळटा, फाटली जी आंदोलन जाली ती आमगे सगळ्यांनी उल्लेख केला तरी पूण तें विसरपाक जायना. जी बाळ्ळीचें आंदोलन तेजे पयलीं आमकां एसेंब्लीचेर आंदोलन जालें, करचें पडलें आमकां की आमची 12 मागणी आसा. त्या वेळार सरकारा कडेन आमी ठासून सांगताले की ह्यो मागणी तुमी जाता तितले बेगीन आमकां दिया. आमी कांय भीक मागना, आमी कोणा कडेन कोणाक दिल्लें काडून घेवन आमकां दी म्हणना. ते साठी आमी हें केलें की आमकां एसेंब्लीच्या मोर्चा व्हरचें पडलो. त्या मोर्चाक तुमी सगळे सहभागी आसा. आमच्या सांग्या वयले खुबशे हें आसले. तेज नंतर तें जालें ना, परत सांगलें, परत आमचे जे लिडर आसात सगळे गोविंद गावडे, प्रकाश वेळीप तेन्ना सगळे आमी एकसंग आसले. ते आमी गेले. हांव चड टायम घेना पूण एकदां उलयतकीर सविस्तर सांग. आमी गेले आनी त्या वेळार सरकाराक निवेदन दिलें, अफसरांक निवेदन दिलें, त्या वेळा वयल्या मंत्र्यांक निवेदन दिलें, पूण तेजेर कांयच जालें ना. ST स्टेटस दिवन आमकां ज्यो सुविधा मेळून दिवपाक आशिल्ल्यो त्यो म्हाका दिसता गेल्ले एक 10 वर्सां 10-11 वर्सां मार तेजेर कांयच जालें ना. तेज नंतर आमकां परत दुसरें आंदोलन करचें पडलें. बाबा आमी सांगूनच जर आमचें कांय आयकना सरकार, खंयचो सरकार आसा जो रुलींग सरकार आसा तो आयकना जाल्यार आमकां दुसरें आंदोलन करचें पडलें. सगळे गांवांनी मिटींग घेतल्यो आनी तें बाळ्ळीचें आंदोलन तुमकां खबर आसतलें, तुमी सगळे गेल्यात. कितें जालां कितें तुमी दोळे मुखार पळयलां, म्हाका कोणाक सांगपाची गरज ना. पूण तें आंदोलन इतलें हें जालें की म्हाका सकाळीं गेल्ले लोक दिसभर थंय रावले आनी आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो सुटावळी जावपाक जाय त्यो आमी डिमांड केल्यो थंय. त्या वेळार जे ऑफिसर जो मिनिस्टर काही प्रमाणात येवन गेले, पूण आमकां कांय आश्वासन दिली ती हें जाली. तेज नंतर जो विशय आसा तो आमी हें केलो की आमचे जे 12 मागणी आसा त्यो सुटावी जावपाक जाय. आंदोलन जाले नंतर मागीर थोड्या काळा भितर आमचो सरकारच चेंज जालो. पयलीं सरकार आसलो वेगळो, तेज नंतर दुसरो आमचो सरकार जालो. मागीर परत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर जालो. पयलीं आमकां स्टेटस दिलो तो मनोहर पर्रीकर आसतना दिल्लो आनी अटल बिहारी वाजपेयी केंद्राक आसतालो. तो स्टेटस दिले नंतर आमकां हे सगळ्यो गोश्टी करच्यो पडल्यो. परत मनोहर पर्रीकर जो आमच्या गोंयांत मुख्यमंत्री जालो आनी तेज नंतर ज्यो काही गोश्टी आमकां मेळपाक जाय, हांव रिकॉर्ड आसा हे, हांव कितें पर्सनल ज्यो काही गोश्टी मेळपाक जाय आसल्यो आमकां त्यो मेळपाक लागल्यो. खुबश्या आज हांगा असले म्हणजे सर्रास कितें तरी मेळटा. एसटीच्यो ज्यो सुविधा आसात त्यो आमच्या लोकांक मागीर चडांत चड हांव 100% म्हणना पूण चडांत चड आमच्या ज्या लोकांक ज्यो एसटीच्यो सुविधा मेळटा ह्यो सुविधा दिवपाक आमच्या त्या वेळार मनोहर पर्रीकर भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आसलो तेंचे कारकिर्दी जाले. आमचे हें आसलें की स्पेशल आमकां डिपार्टमेंट करा, स्पेशल आमकां डिपार्टमेंट जाय, ट्रायबल डिपार्टमेंट ते मनोहर पर्रीकरान केलें. ST कॉर्पोरेशन हें मनोहर पर्रीकरान केलें. ST कमिशन हें मनोहर पर्रीकरान केलें. आनी डिपार्टमेंट जेन्ना जालो तेन्ना आयचो जो मंत्री आसा ट्रायबल मिनिस्टर त्या वेळार आमचो रमेश तवडकर हो गोंयचो मिनिस्टर जालो. खरोखर तो एक बरो दिसता. रमेश तवडकरान खुबश्यो बऱ्यो स्किमी केल्या. त्या स्किमीचो आमकां बेनिफीट मेळटा. आज खूब हांव त्या स्किमी डिटेलींग सांगपाक वचना पूण त्या स्किमीचो बेनिफीट मेळटा आमकां. आनी हितूंतल्यान ह्यो गोश्टी आमकां मेळपाक लागल्यो आसल्यो. काही 1-2 गोश्टी आमच्यो अजुनूय उरल्यात पेंडींग. बाकीची बारीक सारीक गोश्टी आसतल्योच पूण मेन म्हणल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन, राजकीय आरक्षण हें आमकां गोंयांत जाय. हे साठी आमी पयलीं प्रयत्न केल्या. आमी दिल्ली गेले. हांव जवळ 2-3 फावटी दिल्ली गेलो. हांव प्रकाश वेळीप हे आमी दोगी आमी होम मिनिस्टराक मेळ्ळे पयलीं 2-3 वर्सां पयलीं. तांकां ह्यो सगळ्यो विशय सांगलो की आमकां गोंया भितर आमकां STचो आरक्षण राजकीय आरक्षण दिवपाक जाय हें आमी पयलीं सांगलें. आनी हितूंतल्यान आज आमचो डिमांड आसा
मदली काळात काही गोष्टी तुमकां खबर आसतल्यो हांव तेजेर वचना, पूण आमचे काही लिडर आसा ते तेंचे भितर काही प्रमाणात मतभेद जाले, ते प्रत्येक आसताच काही गोष्टी, पूण तितूंतल्या आमी काही प्रमाणात ज्यो काही गोष्टी आमकां जावपाक जाय आशिल्ल्यो जाल्यार मागीर दिसाय एखाद्या वेळा आमी सगळे एकसंग रावले जाल्यार राजकीय आरक्षण जावन वचपाचें, हांव ते कोणाचेर आरोप करना, पूण काही काळा भितर जे आमचे जे लिडर आसले ते एकसंग नासले, म्हणजे हो जो एक काळ येयलो आनी तितूंतल्यान एक संदी मेळ्ळी, ताका दिसलें की माननीय मंत्री रमेश तवडकर म्हाकाय सांगलें आमी दिल्ली गेल्ले होच विशय घेवन आमी त्या वेळार आमचे लॉ मिनिस्टर मेळ्ळे, ट्रायबल मिनिस्टर मेळ्ळे आनी त्या वेळार हालीं एक जवळ जवळ एक म्हयने पयलीं आनी तेन्नाय आमी सांगलें की आमकां गोंयांत राजकीय आरक्षण जावपाक जाय, तुमचो सहकार जाय, आनी त्याच दिसाक मिनिस्टरान सांगलें की आमी आज सगळे संघटीत जावपाक जाय, फाटीं कितें जालें तें जालें, कोणाचें हें करपाना, पूण आज आमी सगळे संघटीत जावपाक जाय, एकसंग जावपाक जाय, जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमच्या पदराक पडटल्यो, काही जावपाच्यो उरल्यात. तेजेर तेणी म्हाका सांगलें की तूं फुडाकार घे, आनी म्हणजे समाजाचें जर बरें जाता जाल्यार म्हाजे प्रयत्न आसतलेच, हांव कोणा फुडें वचपाक तयार आसा, म्हाका कांयच येना, म्हाजे कोणा कडेन हेंय ना, हांव खंयच्या मनशा फुडें वचपाक आसा. तेज नंतर जे आमी कामाक सुरवात केली आनी जे आमचे लिडर आसा हे प्रकाश वेळी म्हणा जावं गोविंद गावडे जावं बाकीचे आसा तेंचे कडेन आमी गेले आनी कोणीच एक मनशान हें केलें ना की आमी बाबा एक जावपाक जाय, हें सगळ्यांचें मत जालें, तेंचे फॅमिलीचें मत आसलें की आज हो समाज सगळो संघटीत जावपाक जाय. आनी तें जाले नंतर तुमी हालींच जो कार्यक्रम जालो पळय तो कार्यक्रम हांगा जालो